एक कळो फुलतना त्या फुला चंदाय पळोवच्याक आमकां मस्त आनंद जाता जाल्यार त्या कळ्याचे चंदाई त्या फुला चंदाई मागशी मस्त जनाले श्रम ताजी पळवण आणि सुತ್ತमुत्ताचे वातावरण मस्त प्रभाव जाता. नमस्कार, हांव वंदना कामत. आजी विश्व कोंकणी केंद्राच्या लाईव्ह स्ट्रीमिंग तुल्यान कोंकणी कळो म्हणल्यार हा एक कार्यक्रम प्रारंभ करतासची. हाका आयची कळो कुमारी पंचमी भट हांका स्वागत करता. नमस्कार. नमस्कार. सो पंचमी भट हांगेल एक किरू परिचय दिवचे म्हण जाल्यार पंचमी भट कीर्तना एम भट आणि गणेश एम भट हांगेले सुपुत्री. एक सात्विक गुणाची जावन मोळके दुखून भायर येवका जाल्यारीची प्रशस्ती पुरस्कार मेळच्या प्रारंभ जाला. ही एक बहुमुख प्रतिभे. कवन संकलन, एक्स्टेम्परी, क्विल्लिंग, संगीत, नाटक सक्कड क्षेत्रांतू अभिरुची असून संगनिकेतनाचे कृष्ण स्पर्धा, देशभक्ती गीते, श्लोक सांगची स्पर्धांतू प्रथम प्रशस्ती गळसिला. इतले पुरा विषयांतू भाग घेवच्याक हांक खंय दुखून स्फूर्ती मेळटा. इतले सान प्रायरी जस्ट 14 वर्साची नवा क्लासाची कशी हांनी इतली पुराय मॅनेज करताची म्हणून हांगेला निमगून कळून घेवया. सो पंचमी, तुका मेन मोटिवेशन हाका पुराय कोण एनकरेज करचे सिंगिंग आणि इतली पुराय तू टॅलेंट्स तशी म्हाका मोटिवेट केलेला कितले जन आसाची एक निमगून घेत मागीर 5 मिनिट सदा अवकाश दिवत म्हळ्यार थँक्स गिविंग लिस्ट दिग आसा कोण पुरा म्हळ्यार मिगला संगीता गुरु सुरवेचे कर्नाटिक गुरु यतिराज सर, मागीर कर्नाटिक टीचर गीता टीचर, मागीर आतां प्रेझेंट हांव हिंदुस्तानी शिकतास वीणा नायक कोटा तिगा लागीं. तशी तांकां पुरा जणाला आशिर्वाद म्हगेले वयर सदां आसता म्हणून निमगून घेता. तशीची म्हगेले स्कूल टिचर्स तांतू लक्ष्मी मिस, तिणें म्हाका हायेस्ट सपोर्ट केला. तिणें म्हाका म्हगेले भितर सिंगिंगाचे टॅलंट आसा म्हूण तिणें म्हाका सुरवे सांगून दिलेलें. म्हगेले आनम आपोवन म्हाका क्लासांत तूं घालका विंगड सिंगिंगाचे आनी पुरा सांगून थंय दुखून म्हगेले म्युजीक जर्नी स्टार्ट जालें. सो ते लक्ष्मी मिसान तुमकां कशी म्हळ्यार कशी कळली तांकां खंय जो परफॉर्म केला तेन्ना पळयलें की बाय म्हळ्यार आमगेल्या स्कुलांत टॅलंट्स डे आसता. 2nd स्टँडर्ड की 3rd स्टँडर्डा टायमार टॅलंट्स डे तेणी म्हगेले पद्य आयकून सांगलें हा ही लायक म्हणटा तशी कळलें. सो आत्ता कालांत आमी जनरली पळोवचें म्हळ्यार चेडू चेडती फोन जो टीव्ही पळोवन आसताची. तूं मस्त स्क्रीन टायम ते पुराय घेवन कशी मॅनेज करता होमवर्क, प्रॅक्टीस, प्रोग्राम्स, मागीर स्कुलाचे पुराय मस्त प्रोजेक्ट्स ते पुराय आसता. सो टायम कशी मॅनेज करता? तशी सकाळी उठून 7:30 दुखून 8:30 एक प्रॅक्टीस जालें खरंच रियाज म्हणलें. ताचे नंतर म्हगेल्या स्कुला वचचे रेग्युलर 3:45 म्हणून येता, 4 घंटे वापस येता. तशी ताचे नंतर म्हगेल्या स्कुलाचे वाजूचे शिकचे रातीक 8 to 8:30 भजन. सो सदच एक प्रॅक्टीस म्हणाला चुकनाशी प्रॅक्टीस म्हणाला. तशी जी हांव म्हणलें मोळक्या दुखून भायर येवका जाल्यार प्रशस्ती घेवच्या सूर जाल्ला म्हणून म्हळ्यार 11 महिन्या चड आसतना पंचमीन एक कृष्ण स्पर्धेन तूं पार्टिसिपेट करून तांतू वचून माईक धरून खंयची पद अम्मा नानू देवराणे बेण्णे कद्दिल्ला म्हळ्यार एक पदय म्हणला म्हणून आयकून म्हाका बदाची मस्त इन्स्पायर जालें. एक्चुअली आमगेले एजान तुवें आमी इन्स्पायर जालीची म्हणटना चेडू खंडीत इन्स्पायर जावका असं एक टॅलंट आसा आमगेले मदेन तूं. सो तशी विंगड खंयची पुराय कॉम्पिटिशन्सान तूं पार्टिसिपेट केला? ऍक्टिंग, मागीर सिंगिंग, मागीर खंयचे अशी एलोकी तसल्या पद्यांनी म्हणलें योगेशांताबाई तसल्या. थंय दुखून म्हाका मागीर कळलें रेडिओन तूं पद्य म्हणून जाता म्हळ्यार आतां कॅरोके सिंगिंग म्हळ्यार मायक धरून तशी मात्र हान तूं एक टायप हेडफोन घाल तसले पुरा म्हणचे एक एक्सपिरियन्स मेळ्ळें. सो मस्त एक्सपोजर मेळ्ळा सान दुखून. साधारण कितली वर्साची तूं तेन्ना? ताटा वेर 7 वर्सां मात्र स्टार्ट केलें ताची 11 महिन्यान. ओके, 11 महिन्यार सो डेब्यू जाला ऑलरेडी स्टेजार येवन पंचमीन. ओके, ताजे ओटूची अनेक दोन्ही नाटक हांतू केलेले आसा किन्नरी आणि झांसी राणी लक्ष्मीबाई म्हणून त्यावेळी रेडिओरीची. सो ताजे एक्सपिरियन्स कशी आशिल्ले? ता कशी आयले म्हळ्यार सुरवेक हांव सांगता. सुरवेक स्मित मैल गुर्तु जावन ते जत्ता त्या रेडिओ प्रोग्राम. ताचे नंतर साक्षी माय म्हणल्यार म्हगेले
क्लासमेट आल्या अम्मा तीण म्हाका रेडिओरी नाटक आकापेलें शरभेंद्र स्वामी तांणी ऑर्गनायज केलेलें किन्नरी नाटक तांचो सुरवेक म्हाका एक रडची रोल सांजचे रडची रोल दिलेलें तशीच मागीर चेडू ओलोटो मेळ घेवन एक नाटक ताजे नंतर झांसी राणी लक्ष्मीबाई स्टेट लेवलाचे तांतू सिंगींग आशिल्लें झांसी राणी लक्ष्मीबाईले फुल स्टोरी सिंगींग रितीन ग्रुप ओके तशी अनुभव त्याची सो एज अ वॉइस आर्टिस्ट ಈ ವರ್ಕ್ ಕೊಂಜಲ್ಲ पंचमीನ मस्त सान प्राय दोकोनोची स्टार्ट केलेली म्हणजे मोस्टली स्टेज फियर आणि आशिल की केद नाही ना सान असतात ना आशिल्ले मात्र मागीर मागीर व्हड जातर जबाबदारी सुरजेल्ली पद्याचे करेक्ट म्हणका मिगल वयर होप्स दवरला म्हणटा चिके चिकेची सुरजेल्ली चिके चिकेची मात्र वत्तर एक पाटी स्टेज फियर ओके तशीच करावळी उत्सवात येतात तांतू भितर सांस्कृतिक हांतू वेदिकेरी पुराय केलेले आसा ताची अनुभव कशी आशिल्ले म्हळ्यार ते असं म्हणून कशी कळल्या करावळी वय करावळी उत्सव वचू न्हू ते परफॉर्म करका म्हणून जाल्यार ते कसा पुरा परफॉर्मन्स केलेले करावळी उत्सवात तो आकाश दीप म्हणलेले एक पद्य ते म्हणलेले कशें म्हळ्यार दामोदर भागवत मामान म्हाका आपयलेलें थंय तशी फर्स्ट हांव केन्नाय कॅरोके सिंगींग करचें मात्र फर्स्ट टायम म्हाका या लायव्ह ऑर्केस्ट्रा वट्ट पद्य म्हणून मेळ्ळें म्हळ्यार प्रॅक्टीस ना कांय ना स्टार्ट मात्र जत्तरी कशी जालें करेक्ट जालें म्हाका दिसता प्रति एक स्टेप पारी हिका हात दवरून वयर व्हरतले मेळ्ळेच म्हळ्यार खंडीत एक देवाले आशीर्वाद पंचमील वयर आसा आनी मुखारसून आसा म्हणलेलें सो पेट्रिऑटिक सिंगींग केला म्हणलं तांतू भितर प्राइज मेळ्ळा म्हणून तर आझादी का अमृत महोत्सव म्हणून एक प्रोग्राम जाल्ले लास्ट इयर कोण चलता आसता 75th इयर म्हणून सो तांतू भितर फर्स्ट प्राइज मेळ्ळें MCF आनी द हिंदूचे एक ते प्रोग्राम आशिल्ले सो ते ताजे विशय यारी कसा सांगूची पळोवता वय देशभक्ती गीत म्हळ्यार केन्नाय म्हाका एक अच्चुमेच्चू विशय म्हणचे कित्याक म्हाका देशा खातीर म्हणचे तशीच म्हाका ल्हान म्हाका तशी म्हाका कझीन रक्षाकान म्हाका त्या पेपरांत आयलेलें दाखयलें ते कॉम्पिटिशन आसा ते हिंदू न्यूज पेपर MCF फोटो मेळ्ळो म्हण एक ट्राय करी कॉम्पिटिशन ऑनलायन विडियो री हांव म्हाका पेट्रिऑटिक सिंगींग मुगिले तूरी मेले येद्दा म्हणलेलें एक पद्य रेकॉर्ड करून पेटयलें अनएक्सपेक्टेडली 15 दिसां नंतर कॉल आयला कसो म्हळ्यार 625 जणांना विडियो पेटयलेले तांतू सीनियर कॅटेगरींत तांतू 10 जणांना शॉर्ट लिस्ट केला रामकृष्ण मिशनांत आपयला यो असं म्हणजे प्राइज मेळटा म्हणून मात्र कॉन्सोलेशन प्राइज एक मेळटा म्हणून कशिलें मात्र फर्स्ट प्राइज मेळटा म्हणून लेखन आशिल्लें राखली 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 मिगल नांव येयली लास्टाक मात्र पंचमी भट्ट फर्स्ट प्राइज म्हणटा म्हाका भारी खुशी जाली ताजे अनुभव कसो म्हळ्यार फर्स्ट प्राइज इतलो व्हड की ट्रॉफी जन्मांत तितलें वर्ल्ड कप वीट जाल्या बरी जाल्या तशी मागीर आनी एक दिसलो म्हाका कसो म्हळ्यार म्हाका शोकेस इतलें सान प्राइज इतलें व्हड दवरची खंय दवरला आतां त्या टेबलार शोकेसा वयरी दवरला तशी सो एक व्हडले शोकेस घेवन तुगेले पुरा प्रशस्ती तांतू भितर फिट जावं घेतना एक व्हड घेवन सोडिता म्हणून आनी मुखार वचून मस्त पुरा प्राइजस विन जावं म्हणून हांव एक देवाला मागून घेता सो ताजे नंतर आतां सेमी क्लासिकल एक परफॉर्मन्स दिलेलो आसा बट ताजे पयस फुडें इतली पुरा सिंगिंगा विशयी उलयतना आमकां पंचमी हांगा स्टुडियोंत आसतना आमी तिगेले वॉयस खंडीत आयकून घेवका म्हणून एक सना परफॉर्मन्स आमगेले खातीर आमगेले विक्षका खातीर दिवका म्हणून एक रिक्वेस्ट करता खंयची फिल्मी ओके हेलो मिस्टर पद्य हेलो मिस्टर मिस्टर हेलो मिस्टर मिस्टर ಎವ್ರಿಬಡಿ ಕೇಳ್ಕೊಂಡ್ಬಿಡಿ ಎಲ್ಲಕ್ಕೂ ಇವರು ರೆಡಿ ಯಾರು ಅಡಿ ಬೆಂಕಿ ಕಿಡಿ ಕೈಲಾದ್ರೆ ಇವರ ಹಿಡಿ ಸಖತ್ ಕಿಲಾಡಿ ಒಂಚೂರು ಅಲಾಡಿ ಕೋಟಿಗೊಬ್ಬ ರೆಡಿ ದಮ್ಮಿದ್ರೆ ಹಿಡಿ ಹಿಡಿ ಹೆಲೋ ಮಿಸ್ಟರ್ ಮಿಸ್ಟರ್ ಹೆಲೋ ಮಿಸ್ಟರ್ ಮಿಸ್ಟರ್ Very nice. And they are dancing, chala to melodious. Okay. तू आता है सीने में जब जब सांसें भरती हूँ तेरे
करती हूँ कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ वा वा मस्त मेलोडी असं वर्सटॅलिटी असं तुगेले वॉइस तू Thank सो you. तुका ह्या रोल मॉडेल कोण आहात जे म्हळ्यार अशी म्हण येता म्हणून एक कोणा काही पळोवन आमी एक गुरू एक मनांत लेखताचे Right. तशी कोर का हांवय म्हण सान आसतना रोल मॉडेल कडे नाशिल्लेची इन्स्पिरेशन कडे नाशिल्लेची अशीची म्हणल्यार आतां फिल्मी हातूंत येता न्हू श्रेया घोषाल लता मंगेशकर मागीर सेमी क्लासिकलांत अजित कडकडे तसल तांगेले भजन आनी म्हणटा तशी वैष्णवी केणी म्हणलेली ती लाईव्ह शो आनी म्हणटा शो आनी दिता ती GSB वॉइस ऑफ GSB सीझन 1 तू रनर अप जावन आयल्या तशी तिका शोज आनी कितली पळयला ती मेलोडियस सॉंग्स सॉफ्ट करून म्हणटा आनी डान्सिंग सॉंग्स स्टेज परफॉर्मन्स तशी मोल्डिंग तिकल करून हांव शिकली तशी ती बी एक रोल मॉडेल आता ओके सो आता कैलास समिट म्हूण एक विशय हांव आयकली तुगेले तू वचून ते परफॉर्मन्स दिलेले सो तांची कसं स्टोरी म्हळ्यार ते कशी तुका ते अवकाश मेळ्ळा चिकमंगळूरांत जालेले वय ताची चिकमंगळूरांत जालेले केवला फाउंडेशनान तू कैलास समिट म्हणलेले म्युझिक फस्ट प्रोग्राम कितले की इंटरनॅशनल आर्टिस्ट आनी थंय पद्य म्हणला तशी एक फिक्स्ड प्रोग्राम जाल्यार म्हाका प्रदीप गुरुजी म्हळ्यार तांणी आपयलेले कशी म्हळ्यार MR प्रभू सर म्हणलेले तांणी म्हगेले अन्नाले गुरू कॉलेज लेक्चरर जावन आशिल्ली तशी आतां म्हाका आपयला म्हाका भजन आस म्हणून गतच तांकां तशी तांणी थिओसॉफिकल सोसायटीन तू आतां तांगेले एक असंगा म्हणलेले एक बूक रिलीज जालेले तशी म्हाका ते पद्य म्हणून आपयला भजन फर्स्ट टायम म्हणच्याक तशी जायना म्हणून जायना जाल्यार एक फर्स्ट टायम ताची काही भंय आशिल्ले मात्र एक फावटी म्हणजे तरी भंय गेला थंय नारायण कुडवा म्हणलेले एक माव आयलेले तशी तांणी म्हगेले ऑडियो रेकॉर्ड करून प्रदीप गुरुजी केवला फाउंडेशनाचे मेन गुरुजीक आयकसिलेले तशें तांणी सांगलें म्हाका कॉल करून आपयला यो पद्य म्हण आस समिट यो म्हूण तशी आयलें तशें थंय फिक्स्ड प्रोग्राम मात्र जाल्यार तांणी तें इन्विटेशन आनी रेडी करून आशिल्लेची जाल्यार नेक्स्ट ऑपोजीट इन्विटेशन तांतू म्हगेलें नांव घालून तांणी रेडी केलें तशी थंय भारी लायक एक्सपिरियन्स दिता म्हळ्यार इंटरनॅशनल सिंगर्स जाले तांणी म्हाका टिप्स आनी दिल्ले तांतू देवराय केणी माम रोंकेणी गुप्ता मागीर सायरा मय्यरजी तांणी पुरा सो केलो छायाचित्र आसा तुमगेला संग्रह केलेले ते आमी पळोवयात तुमी सांगायचे ते कोण कोण म्हणून म्हळ्यार आमकां नांव आयकून गोत सर सो आमगेले वीक्षकांक दाखोया सो हन्नी मुकी सबलानिया म्हणून हँड पॅन आर्टिस्ट म्हणजे हँड पॅन म्हळ्यार एक कायलशी आसता पळयतना ताका गुंडी गुंडीशी जावन तांणी ते प्लेयर आर्टिस्ट तशी तांगेले पद्य आयकुच्यांनी म्हणलें तांगेले तांणी आर्टिस्ट तांगेले वट्ट आयलेले ओके सो नेक्स्ट हन्नी रोंकेणी गुप्ताजी इंटरनॅशनल सिंगर सरेगमप लिटल चॅम्प्सान तू कितली की सिजना फुडें तांणी विनर जाल्लेची तशी तांणी थंय पद्य म्हणलेला ताचे फुडें म्हगेलें पद्य आशिल्लें तशें तांणी तें आयकून आनी सांगलें लायक आसा म्हणून तशें तांगेले टिप्स आनी मेळ्ळे लायक आसा म्हणून तशी ओके नेक्स्ट आनी सायरा मय्यरजी तांगेले डुअल वॉइस वोकलिस्ट म्हणटा तांगेले चेल्लाले वॉइस काडटाची चेल्लीले वॉइस काडटाची तशें तांगेले कितले की टिप्स मेळ्ळे म्हळ्यार आतां पद्य जे तर कसं इम्प्रूवमेंट करता तो पद्य आणतोची ते राग कसं तसं पुरा बेसिक नॉलेज आनी कितले की लायक नॉलेज तांगेले करून म्हाका मेळ्ळे तशें तू मेल सिंगराल वॉइस कशें काडत म्हणजे सांगून दिला की सो आनी कोण देवराय केणी पुरा जाणांक गत आसता ती भीमसेन जोशी शिश्य जावन तशी तांगेले वॉइस ऑफ भीमसेन जोशी बरीची म्हणटा तशी तांगेले 2-2.5 घंटे प्रोग्राम आशिल्ले थंय ताजे जत्तरी वैरी प्रदीप गुरुजीले रूमांत आमी पद्य म्हणलें मामाल पद्य आशिल्ले थंय कितले की टिप्स मेळ्ळे नॉलेज कळ्ळें कशी म्हणचे म्हणून कितले की टिप्स तांगेले दुकानय मेळ्ळा ओके
आणि त्यांनी संतूर वादक नीळ शर्ट घालनाशिल्ल्याची त्यांनी तबला वादक त्या संतूर वादक दीपक उडलाल आणि त्यांनी गुरुचरण गरुड म्हणलेला तबला वादक तशें तांगें आयकुचें मेळ्ळें आनी फोटो आनी काडूकरी मेळ्ळे तशें हा या तांणी तग्गू आशिल्ले प्रदीप गुरुजी बी घालट तशी तांणीची गुरुजी मेन तांणी म्हाका आपयलेलें हांगा तशी ता हांव म्हणलेलें सेमी क्लासिकल अर्द घंटो तशी आनी श्रुती भोडे ती एक इंटरनॅशनल सिंगर सेमी क्लासिकल तशी तिगेलो फोटो काडूंक मेळ्ळे तिगेले पद्य आयकुचें मेळ्ळें तशी तें भाग्य या हांगा थियोसॉफिकल सोसायटी फर्स्ट विगला लाईव्ह भजन प्रोग्राम तशी या विगला एक मेमोरेबल इव्हेंट म्हणून येता म्हणजे या फर्स्ट विगला एक भजनेचे प्रदर्शन तशी तांचे फोटो या हांव कान्हा सोजा जरा म्हणलें आमगेल्या घरांत तोची मिगल अन्न एडिटिंग आनी कोर्न व्हिडिओ आनी काड कान्हा सोजा जरा मागशी बॅकग्राउंड कृष्णाल एक व्हिडिओ जावन तर मिगल यूट्यूब चॅनलान तस तशी मिगल यूट्यूब चॅनल पंचमी सूर्ययात्रा म्हणून तशी आतांच कितले की सबस्क्रायबर्स आसाची कितले एक 250 वीक्षकांक सांगचे कसं म्हणारी सबस्क्राईब करायची मस्त डिटेल्स मेळटा हिण म्हणची पद आणि पुराय सो हे तू इंटरॅक्शन करतस तांगेलो टू ना ओके त्या आझादी का अमृत महोत्सवाचे प्राइज मेळ्ळेले सो ट्रॉफी होल्डिंग वर्ल्ड कप मेळ्ळा हा या अंगेल रागड रिदम कॅरोके क्लब ते कोणे हॉबीज तांणी जॉईन जावन पद्य म्हणजे महिना एक पटी असता 3 पद्य म्हणूक तशी हांगाची हाजे खातीरच आमी चड प्रॅक्टीस करून वता ती तशी त्या रागड रिदम म्हणल्यार मिगेले की डेब्यू म्हण येता स्टार्टिंग हांव मेंबर जावची फुडें या अंदू इंदू म्हणल्यार गट्टी हालू तांणी या कसं होटला तांणी आनी या नंदिनी हालू तांगेले ಒಟ್ಟು मेळ्ळो एक समारोह जालेला तशी थंय म्हाका आपयलेलें पद्याक तशी हांव श्लोक मागीर सिंगींग आनी पुरा केलेलें ती सो मस्त परफॉर्मन्सेस आज फोटोज आसा पंचमीला या मिगल स्कूल डेच्या फर्स्ट मिगल ललना मॅडमान म्हाका हांगा स्कूल डेक पद्य म्हणका म्हणलेलें मोह मोह के धागे त्या मिगल जिवनांतलेची फर्स्ट कॅरोके सिंगींग इता म्हळ्यार रागड रिदमांत त्या मिगल डेब्यू सॉंग आशिल्लें थंय दुखून हांव मेंबर जाल्लेली तशी त्याच पद्य हांगा मेळ्ळेलें हा त्या लास्ट मिगल प्रोग्राम ते या कैलास समिटाचे जत तर हांव थँक्स गिविंग दिता आशिल्लें त्या मिगल पद्याचे सेमी क्लासिकलाचे फोटो या पुरा एक कला शिकला ताजे वय त्या इन्विटेशन तो गुता कैलासा ते बरयलेले तांत तुम्ही नाव घालेले तांत असं कितले की तशी सिंगर्स फोटो जावन त्या तांगेले वट्ट टिप्स आशिल्ले पुरा जाल्ले एक आशिल्ले एक फोटो आझादी का अमृत महोत्सवाचे वय या एक कसं मस्त इंटरेस्टिंग दिसतं वय ते बरे लावाय हांव आनी शरद माव म्हणलेले रागड रिदमाचे गेले सिंगींग क्लबाचे मेंबर तशी आमी ಒಟ್ಟು आमी दोग जाणांनी एक पद्य म्हणलेले नाचिके देके म्हणून तांणी एसपीबी बरी म्हणपाची शरद माव तशी या पद्य फेसबुकार अपलोड केलेले हायेस्ट व्ह्यूज कितले म्हळ्यार 450K व्ह्यूज आयला एक म्हयन्यान तुची तशी कितले की शेअर्स ते दिसला 662 कमेंट्स 4K शेअर्स मागीर 8.5 महिन्यात वय एक महिन्यात सो व्हायरल झालेला वय व्हायरल व्हिडिओ ओके या संगनिकेतन सिंगिंग कॉम्पिटिशन या पेट्रियाटिक सिंगिंग तांतू 2 वर्सां हांव पार्टिसिपेट केल्लें 2 वर्सांत नेक्स्ट म्हाका फर्स्ट प्राइज मेळ्ळें तशी मुगिला तूरी बेले येदा एक पद्य आनी एक छोडो कल की बातें तांतू तांणी म्हाका या प्रशस्ती दिता सरची पुरा प्रशस्ती वय आननी अम्मा वय एक मोदल गुरु म्हणटा पळय तशी आनीची मोस्टली तुका पुश करता कडे पुराय बिकॉज हांव प्ले या कसं कॅरोके सिंगिंग करता तशी म्हाका आम्मा हेल्प करता टिप्स दिता कशें म्हण कान हेल्प करता तशी तांगेल सहकार्या निमित्त
पद्य पुरा म्हणत जाता वय या हांव संघनिकेतनात तू म्हणलेला कॉम्पिटिशनाक फर्स्ट प्राइज म्हणलेला या स्पिकमाके म्हणलेला त्यांनी आराधना 17 म्हणलेला एक कॉम्पिटिशन ऑर्गनाइज केलेला स्टोरी टेलिंग ओके तश तांतू फर्स्ट प्राइज म्हणलेला द कॉक अँड द बुल म्हणलेला ज्युनियर त्या पार्टिसिपेट केला तर म्हाका फर्स्ट प्राइज म्हणलेला त्या प्रतिभा कारंजीचे कशिला एक विलिंग तुगे तावळ वय म्हणले वय सो एक विलिंगाच मटेरियल आणि तू हाणू दवरनु असत की विंगडांक कोण वय मिगला असतं त्या क्विलिंगाचे आयटम्स ताज निमित्त त्या आयटम्स केला एक एक पेटी मक्काची इयरिंग्स करून घेता म्हणल्यार ड्रेस साक एक पेटी मॅचिंग इयरिंग वय आणि मुगा फ्रेंड्स साक मग या तांका आनंद करी दिवच्या बर्थडे का वेडिंग एनिवर्सरी तशी सो इतले पुरा एक करताना एक पोट्टा जोर भूक लागता खावका म्हणाले दिसची असेल फेवरेट एक कसं वय वय आता फंक्शन येताना हा अवॉर्ड करता आईस्क्रीम या कसं विगड तेल्लाचे चॉकलेट त्या पुरा अवॉर्ड करता इता वेळा ताळ्याक बाद जाता म्हणून मात्र विगड फेवरेट वय प्रोग्राम जाता सर्व खावचे तातूला पोटॅटो ट्विस्टर फेवरेट मागीर खाणा तू सुरनळी सुरनळी वय म्हाका स्वीट्स विगले फेवरेट स्वीट टूथ विगले आमगेले ऑथेंटिक एक हांत भितर एक खाण फेवरेट म्हणून सांगला पंचमी कशी जाली म्हाका ऐकून प्लस उद्दा साधारण कितले पिते दिवसांत फुडा उद्दा सभा पिवची नाशिल्ले ऑनेस्टली सांगतास तशी हेल्थ इश्यूज ताप येवचे साहित्य बाद पुरा आशिल्ले आत्ताच हांव सुरू केलेलो उद्दा एक बॉटल फुल पिवच्याक पिऊ का म्हणून एक वय ताजे निमित्त चिके चिके बेनिफिट्स आसा माझ्या लारी फुडें डेव्हलप करण्याचे निमित्त साहित्य आता मला चिके साहित्य आसता वय त्या साहित्य मागीर कफ तशी आसता सो कोल्ड ड्रिंक्स आईस्क्रीम पुराय अवॉइड करता त्यामुळे प्रोग्राम फुडे वय 10 दिसा फुडेची अवॉइड करता आणि मिगल केन्नाय डेली रुटीन असल्यावरी मात्र प्रोग्रामच म्हणता लागीं आयले 10 दिसा फूड दुखून एक प्रॅक्टिस वर करता 1 घंटा प्रॅक्टिस पावता फिल्मी सॉंग्साक इता म्हळ्यार रागेड रिदमांत तू म्हणलेले निमित्त ऑलरेडी त्याच म्हणचे तशें प्रॅक्टिस लायक स्टेज मेळा थंय कशी एंट्री जाल्या म्हळ्यार खंयचे प्रोग्राम म्हणू रागेड रिदमाचे त्या कशें म्हळ्यार मिगल आदाल फ्रेंड आसाची सर्वोत्तमा म्हणून तांणी म्हाका सांगले यो हांगा रागेड रिदम म्हणल्यार क्लब आसा तांणी थंय मेंबर सिंगींग करता आशिल्ले सिंगींग करताची तशी म्हाका आपयला ते कोणाले सविताका तांतुले को फाउंडर तशी मागीर कॉर्डिनेटर्स ममताका मुकुंद सर तशी तांणी आपयलेले तशी हांव ते मिगले कसं म्हणचे आन थंय मेंबर जालेले सर्वेक तशी थंय मेंबर जातरी एक कोणे मेंबर आनी एक फॅमिली मेंबर आनी सिंगींग करता म्हणून आशिल्लें हांव सिंगींग केलें तांणी सांगलें तूं मेंबर जाव का म्हणून सांगिल्लें का आनी एक डेब्यू या दिव न्हू तशी हांव प्रॅक्टीस केल्यार ते एक परफॉर्म करून एक स्टेज म्हणलें एवरी न्यू सॉंगाक एक आमकां खंयच्यो परफॉर्म करून मेळ्ळी म्हण जाल्यार आनी खंयची कॉन्फिडन्स येता हांव लायकून म्हण येता सो तेवे एक मेन पार्ट म्हण येता तुगेल्या सिंगिंगान न्हय सो न्हीद कशी म्हळ्यार काडची म्हळ्यार नॉर्मल की लेट न्हिदोच की कशी चढता लेट न्हिदोचे मात्र 7 उठयता तशी लेट एक बार जाता तशी सो लेट न्हिदोन मागीर सकाळी उठान वापस प्रॅक्टिस सो लेट न्हिदल्यार योड न्हय नेक्स्ट डे चेक कसले रुटीन बाद जायना ओके सो तुगेल्या यूट्यूब चॅनल पंचमी सूर यात्रा हें साधारण केन्ना दोन सुरू केला केन्ना 5 क्लास की सांजची क्लास आसतना त्या यूट्यूब चॅनल केलेला तर तुम्ही गेल्या रागेड रिदमा म्हणलेले पद्य आनी पुरा घालता आशिल्ली तशी त्या जता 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 सबस्क्रायबर्स चढले ती लायक्स कमेंट्स येता आसता तशी ओके सो आता त्या मॅनेज करच कोण यूट्यूब चॅनल आना हांव पळयता आसता सो कमेंट्स आनी आता एक चांग कमेंट कॉम्प्लिमेंट नाही कमेंट आयले म्हणटान तुका तू कशी घेता ते म्हळ्यार हा वय वय आता इम्प्रूवमेंट असता एक विषय इम्प्रूवमेंट करयाची जो या तू फ्लॉ आस तशी नेगेटिव्ह कमेंट काय येना तशी फ्लॉ आस म्हणल्यार तेन्ना हांव ते करेक्ट करूंक वय पॉझिटिव्हली घेवन नेक्स्ट हाका करेक्ट कर ते एक लायक एटिट्यूड म्हळ्यार प्रति एकल्यान शिकतना
एक चिकी मुखार वतरी वय. पण आमक ते मागत्या बैसूनच वय प्रत्येकला लागी आम्ही कसणेपणी शिकताची शिकताची. तशी एक एक पॉइंट्स घेऊन घेऊन मुखार वच सो इतले संगीतांतू इतले महान दिग्गजा लोटू पंचमील फोटोज आम्ही पळयला म्हणतना ते अशी मेळना खंडित सरस्वतीले हे तुगेल वेर आशीर्वाद आस आणि मुखार सुने आसो म्हणाला हांव निमगून घेता तशीच ही श्लोक रिसायटेशनांतू श्लोका रिसायटेशनांत फर्स्ट प्राइज सौंदर्य लहरी कॉम्पिटिशन बाय श्री शारदा प्रीतम शृंगेरी मेळलेले आसा सो ते एक श्लोक खंयचे जो एक सांगून दाखयता आमगेले वय वय त्या कॉम्पिटिशन म्हणले की 4 लाईन्स म्हणतात ओके शरीरं सुरूपं तथा वा कलत्रं यशश्चारुचित्रं धनं मेरुतुल्यं मनश्चेन्न लग्नं कुरोराङ्घ्रिपद्मे मनश्चेन्न लग्नं कुरोराङ्घ्रिपद्मे ततः किं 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 भारी समजाला पंचमी तू एक आता कळलो आणि काही फुलनी आणि फुलच्याक तयार झालेलं तसं एक कळलो तुगेले तू फुलतरी तुगेले सुगंध पुरा जणाक तू दिवची तशी जावो आणि तुगेले जर्नी या म्युझिक जो तुगेले आर्ट टॅलेंट तू आणि काही मस्त मुखार मुखार वच्चो म्हणून सांगून घेता आणि तू इतले लायक करून आमकां आमगेले वरलेल वीक्षकांक चेडूवांक इन्स्पायर करच्याक हांगा आयल्याक तुका मस्त धन्यवाद सांगता तुका कशी जालें आयचे म्हळ्यार इंटरव्यू तू फेस करूक कशी तुका दिसलें माय फर्स्ट टाइम एक लाईव्ह मेगा लायक इंटरव्यू तशी चिकेची टेन्शन आशिल्लें समजत की ना की मात्र येतर एक पटी समजलं आणि एक म्हाका पुरा जणांक एक थँक्स गिविंग दिवका दयकोर एक 5 मिनिट मोटिवेट केलं लागलें तशी मी गेल्या तावळ सांगेल गुरुजी यतिराज सर गीता टीचर वीणा नायक कोटा टीचर तांगेले आतां हांव शिकतास या वीणा मिसाला शिकतास तशी मागीर म्हाका स्कुला टीचर्स लक्ष्मी मिस मागीर ललना मॅडम तीण म्हाका स्कूल डे पद्य म्हण म्हण आनी पुरा कॉम्पिटिशन्सा वच्चाक तीच मेन पुश म्हाका मागीर रचना मिस ती आमगेल म्युझिक टीचर तीण म्हाका भायरी ग्रुपान तू शोसाक आनी व्हरून सिंगिंगाक कॉम्पिटिशन्सांनी व्हेल्ला तशी एक कंचकी मुंजे प्रोग्रामान तू फर्स्ट स्टेज म्हणलेले पद म्हणलेले ता एक मेमोरेबल इव्हेंट मी गेले आयडियल आईस्क्रीम तांगेले मुकुंद मम्माले पुत्ताले मुंजे फुल दीस गेट टुगेदर आशिल्ले तशी थंय फॅमिली प्रोग्राम तांगेले फॅमिली मेंबर्सां मात्र ते जाल्यार म्हाका एक आपोवन म्हाका एक स्टेज दिली मोगान तशें ताका एक थँक्यू सांगता हांगा तशी ते एक मेमोरेबल इव्हेंट इथं म्हळ्यार मागशी बॅकग्राउंड चमचंद कलर्स जावन पद्य म्हणटना कॉन्सर्ट वय वय आनी येद्राक अजित कडकडे बैसून आशिल्लींची तशी तांकां पळोवच एक भाग म्हळ्यार लायव्ह येद्राक तशी म्हाका गोत नाशिल्लें अजित कडकडे म्हळ्यार त्या टायमार कोण आहा म्हणून येतरी हांव निमगेलें कोण की नीळ ड्रेस घालून अशें अशें लायक करून एन्जॉय करता आशिल्लें कोण म्हणून अनाच अजित कडकडे लायक हिंदुस्तानी सिंगर म्हणटना म्हाका भारी खुशी जाली मात्र म्हाका पाय धरचे आशिर्वाद घेवचे भाग्य मेळ्ळें ना म्हण चिरचिर येता आणि मुखारसून पुराय नमुन्याचे भागी मेळटले तुका तू आमकां इतले टाइम दिवन पुराय तुगेले व्ह्यूज आणि तू कशी इन्स्पायर जाल्ली आणि कसकसा तू करत प्रॅक्टिसा खातीर म्हणून सांगिला का मस्त धन्यवाद दिता आणि काय हांव धन्यवाद दिवचे पण सांगणी जे वाक्य वगैरे मन तशी रागेन रिदमाचे फाउंडर जालेली सविताक्का मागीर कोऑर्डिनेटर्स ममताका मुकुंद मामा आयडियल आईस्क्रीमाचे मागीर मिगल साधना बळगाचे स्मिता प्रभुमाई रेडिओ काय म्हाका हाडलेलें कारण मागीर साक्षी माई साक्षी शणै तिणे म्हाका रेडिओ हांगा हाडूंक ती कारण मागीर मागीर प्रकाश माम साधना बळगाचे तांगेल निमित्ताचे म्हाका एक्टिंगांत इंट्रस्ट आयला फुडें वता आशिल्लें कॉम्पिटिशनाक 1-2 चमकला सेकंड प्राइज आनी मेळ्ळेलें ग्रुपांत मात्र थंय कितले की टास्क आनी दिले कशी एक्टिंग करत म्हण थंय देखून मागीर म्हाका इंट्रस्ट आयला एक्टिंगांत
तशें त्यातल्या सिंगिंग आमी एक आशिल्लें वय. आनी रिडींग एक म्हगेलें एक हॉबी Hobby. आतां रिडींग एक केन्नाय टायम आसता म्हाका रिडिंगाक मागीर आमगेले हांव कितलेय घट्टी बॉम्ब मारून पद्य म्हणल्यार घरांत दत्ता पॅराडायस आमगेले बिल्डिंगाचेर रावता आनी केन्नाय ऑब्जेक्शन काय So, तांके कळली वय वय आनी केन्ना हांव 4 दीस पद्य म्हणी तेन्ना 5 दीस तांणी येवन निमगेताची इताक पंचमील पद्य ना येना येतो म्हण निमगेता तितलो मोग दिला तांणी तशी तांके एक थँक्स म्हण अशी म्हाका जायना मागीर म्हगेल्या फ्रेंड्स अँड रिलेटिव्स तशीची कोण म्हळ्यार साक्षी माई सर्वोत्तम माम गायत्री अक्का शरत माम तशीची नाव काणा तिलांकाय धन्यवाद सांगून सोडी मस्त सची लिस्ट आणतो प्रदीप गुरुजी नारायण कुडवा मागीर शकुंतला केणी मागीर म्हाका मेन म्हाका हांगा सहकार दिला तिणें म्हाका म्हळ्यार तिगेली काणी आयकत हांव तशी काणी सांगची रीत कशी म्हणून मागीर ती एक इन्स्पिरेशनची म्हणजे एक सात्विक एक गुण तिगलांत आसा त्याचे गुण हांव मिगलांत पालन करता म्हणून लेखता तशी तशी जावं म्हणून देवा लागीं निमगून घेता म्हाका दिसता पंचमीन मस्त म्हळ्यार एब्सॉर्ब करून घेतला मस्त घेतला सराउंडिंग्स आदोकोन तिगेले आसपास आदोकोन तिणें ते ऑब्जर्व करून कोणकोणाल अंदोकोन कस कसा पॉझिटिव्ह घेवेत पण प्रत्येक चेडवान पळयतल्या ना हें एक नोट करका आमगेले सुತ್ತमुत्तांतूच मस्त पुराय आसता शिकूक ते तुमी ऑब्जर्व करून तुम्ही ते कशी तुमगेलान तू हाडून घेवेत म्हळ्यार पळयाची पंचमीला मस्त पुरा शिकचा आस सो जाली की धन्यवाद की आनी कोणाक करू असं ना आनी कोणाक सोडला म्हणजे म्हाका शेव करायचे पुरा जाणांक हांव धन्यवाद दिता पुरा जाणांनी सपोर्ट केला आनी मेन तशें पुरा जाणांनी सपोर्ट केला म्हणून हांव तांकां थँक्यू सांगता सो तुगेले डावन टू अर्थ नेचर केन्नाय अशी असो म्हळ्यार हाजी निमतेची आनी के आमकां खुशी जाता एक खंयच्या आर्टिस्टान वयर येता येताची तांकां चिकेची विंगड फिलिंग्स आसता बट तूं धन्यवाद दिवचे ते पळयतना मस्त लायक संस्कार दिसतास पंचमिलांत सो ऑल द बेस्ट केन्नाय तुगेले पद आमी आयकूत तशें जावो सो आमगेले विक्षकांक धन्यवाद सांगुया ते एक विसरलीची धन्यवाद धन्यवाद सगळ्यांक पंचमी धन्यवाद तुका आयल्याक धन्यवाद